लुका प्रमाणे स्वार्थ अध्याय 18. विधव स्त्रियेची आणि नीतिकर्त्याचे वपार. धैर्य सुखय नासता सदांच मागणे करेसय म्हूण शिकोवचे खातीर जेसून आपल्या शिसांक ही एक वपार सांगली. एक शहरांत एक नीतिकर्तो आसलो. देवाची भिरांत साव मनशांची पर्वा साव ताका नासली. त्याच शहरांत एक विधव स्त्री आसली. ही ताचे सरशी केदाळाय येवन अशें म्हणटाली, न्याय करून म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतले म्हाका राखून व्हर. जायतो काळ पर्यान नीतिकर्त तिका कानस हालयनासलो, पूण अखेरेक आपणा इतल्याक तो म्हणा लागलो, देवाक हांव भियेना आनी मनशांक हांव लेखिना खरें. तरी हे विधव स्त्रियेच्या दोशी खातीर पुणी हांव तिका नीत करून दितलो, नाजाल्यार ती परत्यान हांगा येवन म्हाका विरार करून म्हजो जीव खातली. उपरांत सोमयान म्हणलें, त्या खोट्या नीतिकर्त्यान कितें म्हणलें तें तुमी आयकलें न्हय? तशें जाल्यार आपणा लागीं दीस रात बोब मारतल्या आपल्या विसलेल्यांक देव नीत करून दिवचो ना काय? तांकां आदार दिवच्यांत तो आनीकय घाळाय करीत काय? हांव तुमकां सांगता, बेगीनच तो तांकां नीत करून दितलो. तरी मनशापूत येतलो तेन्ना संवसारांत ताका भावार्थ पळोवंक मेळटलो म्हूण तुमी चिंतात? फारिसेवाची आनी सुंकाराची वपार. आपूण नितीवंत म्हूण चिंतून आपणाचेरच पातयेवन आसलेल्या आनी हेरांची बेपारवा करतल्या थोड्यांक जेसून ही वपार सांगली. एक फावटी दोग जण मागणे करूंक म्हूण वयर देवळाक गेले. तांचे मदलो एकलो फारिसेव आनी एकलो सुंकागार. फारिसेव नीट उबो रावन आपणा इतल्याक अशें मागणे करी लागलो, देवा, हांव हेरा मनशां बरी लुडकार, अन्यायगार, प्रद्वारी न्हय. देखून हांव तुका अर्घां दिता. हप्त्यांत 2 फावटी हांव उपास करता आनी सगळ्या म्हज्या आदायांतलो दांत 1 वांटो फारीक करता. पूण तो सुंकागार पयस रावन आपली दिश्ट सयत सर्गाक उबारूंक धैर्य घेनासतना फकत आपले हृदय बडोवन म्हणालो, देवा, म्हजी पातक्याची काकूळट कर. हांव तुमकां सांगता, हो मनीस देवाक मानवालो जावन आपल्या घरा फाटीं गेलो, पूण तो आनी एकलो ताका मानवालो ना. कित्याक आपणाकच वर्तो करता ताका देव खालतो करतलो आनी आपणाकच खालतो करता ताका देव वर्तो करतलो. जेसू ल्हान भुरग्यांक आशिर्वाद दिता. बाळकांचेर जेसून हात दवरसाय म्हूण लोकान तांकां ताचे सरशी हाडली. पूण हें पळोवन शिसांनी तांकां बेश्टायलें. तेदवा जेसून भुरग्यांक आपणा सरशीन
आफोवन म्हणलें, ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशेन येवंक सोडा, तांकां आडाय नाकात, कित्याक देवाचें राज्य तसल्यांचेंच सै. सतस हांव तुमकां सांगतां, जर कोणी एक भुरग्या बरे देवाचें राज्य घेना तर ताका तांतो बिलकुल रीग आसची ना. ग्रेस्त तरणाटो. एक फावटी अधिकारी वर्गांतल्या एकल्यान ताका सवाल करून म्हणलें, बऱ्या मेस्त्री, सासणेक चेवेत सोडूंक हांवें कितें करेसय? जेसून ताका जाप दिली, म्हाका बरो म्हूण कित्याक म्हणटाय? बरो म्हणलो एकलोच देव. उपादेश खंयचे ते तूं जाणाय? प्रद्वार करिनाका, जिवेशे मारिनाका, चोरिनाका, फोट साक्ष सांगिनाका, तुज्या आवय बापायक मान दी. त्या मनशान जाप दिवन म्हणलें, हे सर्व उपादेश म्हज्या भुरगेपणार तावनूच हांव पाळन आयलां. इतलें आयकून जेसून ताका म्हणलें, तुवें करीसय जाल्लें एक मात्र उणें आसा. तुजें कितें आसा तें सगळें वीख आनी मेळ्ळलो धूड दुर्बळ्यांक वांटून दी. सर्गार तुका दिर्वे आसतले. उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर. ही उतरां आयकताच तो कंतेश्ट जालो, कित्याक तो विशेश ग्रेस्त आसलो. तो कंतेश्ट जाल्लो पळोवन जेसून ताका म्हणलें, ग्रेस्तांक देवाच्या राज्यांत प्रवेश जावंक कितले कश्ट मारतले? एक खरें तरी सुवेच्या बिरड्यांतल्यान पाशार जायत, पूण एक ग्रेस्त मनीस देवाच्या राज्यांत तितले ससारायेन प्रवेश जावचो ना. हे आयकून थोडे म्हणाले, तशें जाल्यार बाचाव जावचें कोणे? पूण जेसून जाप दिली, मनशाक तें असाध्य जावयेत, पूण देवाक तें साध्य. तितल्यार पेद्रून म्हणलें, आमी पळय तुजो पाटलाव करचे खातीर आमचें घरदार सांडून आयल्यां. जेसू ताका म्हणालो, न्हीज थें हांव तुमकां सांगतां, कोणी देवाच्या राज्या पासत आपले घरदार, भावा भयणींक, बायले भुरग्यांक, आवय बापायक सांडयत जाल्यार ताका ह्या काळांत ताणें सोडलां ताचे प्रास जायत्या वांट्यांनी चड आनी मुखल्या काळांत सासणेक चेवेत लाभतले. जेसू आपल्या मरणा आनी जिवंतपणा विशयांत तिसरे फावटी उलयता. तवळ आपल्या 12 शिसांक वरे विंगड आफोवन तो म्हणा लागलो, पळया, आमी आतां जेरुसालेमाक वेतांव. थंय मनशा पुता विशयांत प्रवाद्यांनी बरयलेल्यो सर्व संगती घडून येतल्यो. ताका परगावी लोकांचे अधीन धरून दितले, ते ताची खेळकुळा करतले आनी अपमान करून ताचेर थिंपी उडयतले. ताका जेरबांद मारतले आनी जिवेशी मारतले, पूण तिसऱ्या दिसा तो जिवंत उरतलो. ह्यो खंयच्योय संगती
शिसांक समजाल्यो नात. ही सांगणी तांकां एक हुमीनशी दिसली आनी ताचो अर्थ करूंक तांच्यान जालें ना. जेसू एक खुरड्याक दिश्ट दिता. जेसू येरिको शहराच्या लागसार पावतना एक खुरडो मार्गा देगेन बसून भीक मागून आसलो. लोकां जमो तेणे पाशार जातना जाल्लो आवाज आयकून कितें गजाल ही म्हूण ताणें विचारलें. नाजरेतचो जेसू हे वाटेन वेता म्हणून ताका सांगलें. हें आयकून ताणें भोब मारली. जेसू, दाविदाच्या पुता, म्हजी काकूळट कर. मुखल्यान वेताल्या लोकांन तोंड धांप म्हणून ताका बेश्टायलें. पूण तो, जेसू, दाविदाच्या पुता, म्हजी काकूळट कर म्हणून आनीक व्हडल्या ताळ्यान भोब मारी लागलो. तेव्हा जेसू रावलो. ताका आपणा सरशी हाडूंक ताणें ताकीद दिली. तो सरशी पावताच जेसून ताचे लागीं विचारलें. हांवें तुका कितें करी जाय म्हणटाय तूं? सायबा, म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी म्हणलें खुरड्यान. तवळ जेसून ताका सांगलें, घे तुजी दिश्ट, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. तक्षणच ताका दिश्ट मेळ्ळी. देवाक वर्णीत तो जेसू फाटल्यान गेलो. हें पळोवन सकड लोक देवाक नांवाडूंक लागलो. आमेन.